बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळार माई मोगाचो येवकार. आयज आमी खेरीतपणी जेजू सांगाता वेळ सारूंक एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक आमी गीत गावुया R31 साक्रामेंतांत रावलोल्या. Sacramental Raholia Mogacha Jesu Sacramental Raholia Mogacha Jesu Ulpai amchi kalsa tuja mogan bohong ami Dukkha sasnaja sahasna ulpai amchi kalasa tuja mogan bohong ami Dukkha sasnaja sahasna Muncha soiban ahai lolia devacha puta Muncha soiban ahai lolia devacha puta bosoi anka tuja Jauna mesar Zahuchak ami kori Devachi burgi Bosoi amkan tuja Jauna mesar Zahuchak ami kori Devachi burgi Prithumechir Deololia Sorgihincha Undya Prithumechir Deololia Sorgihincha Undya Hosko Buke Lole Otme Amche
घोटाएं तुझे उसको भूखे लोले हाथ में आमचे वेगी उभार सांभार घोटाएं तुझे मोगाल जेसू तुझे सोरशी येवंक तुवेंनूच आमकां फॉर्मायला तुका आमच्या सोम्याक वाकाणच्याक आमी सोगलीं ह्या वेळार ह्या तुझ्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्यो जेजू तुका आमचे मोदें घेवपाक कितली म्हूण आमी सुभागी जेजू तूं जावन आसाय आमचे शांतीचे कोडप आनी आमच्या सुखाचो सोमदीर जिवीत आमचे तुजे सोरशी घेवन आयल्यो आमचेर तुजो पोरो घाली नाकाय जेजू आमी किरकोळ ओस्कोत आनी पातकी आमचे सोय हो थोडो वेळ तुज्या पांयां लागीं सारूंक आनी तुजें मार्गदर्शन घेवंक आयल्या आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय म्हणटोच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोचे नाका हो मनांत दवरुया सर्वेस्परा देवा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया आमचे मोदें उंड्या रुपान हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता दोनिया केदी व्हड तुजी काकलूट केदी व्हड तुजी दया आमा पातक्या पासून मनशा सोयम तुवें घेतलें आनी आमचे सोवे बापाचें काळीज कितलें व्हड आनी खालतें तें तुवें दाखोवन दिलें तुजें बोव व्हड मोगाचें देणें पवित्र संस्कारांत रावून तूं आमकां दीस रात वाटीत आसाय तुजी व्हडे काकलुटीन आनी कोनवाळायेन आमकां तुजो सांगात दिवंक साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे भेटेक आयलाय ह्या वेळार तुजें आसणें आमचे मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सोगल्या आमच्या बोळान मोनान आनी काळजान तुका आमच्या सोम्याक नमस्कार करूंक सोगले खालतिकायेन आमी आमची मान बागयता
जायते पावटी आमी बावार्द आमच्या कोरण्यांनी जियोंक ना. आमच्यो कोरण्यो मोगाच्यो जावचे बोतलेक रागाच्यो आपसुवार्थीपणाच्यो दुस्मानकायेच्यो आनी दुस्पोट घालपाच्यो जाल्यात. तर ह्या वेळार आमच्या हेर पातकांचो उगडास मनान हाडून जेजू मुखार खालती जावन आमचें पातकांचें बोगसणें मागुया. मार्कूचें शुभ वर्तमान 11 वळी 25 आमकां अशें मेळटा. आनी तुमी मागणें करूंक उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितलेंय भोगसात आनी तुमचो सोर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी भोगशितलो. जेजू, आमचे जिबे वरवीं आमी तुका फकत उतरांनीच वाखाणला, पूण आमच्या कोरण्यांनी तुका वाखाणूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. मोगाल जेजू, जायते पावटी आमची चूक म्हूण आमी जाणा आसतना आमच्या भावान वो भयणीन ती आमचे नोदरेक हाडली म्हूण आमी तांकां वायट उतरांनी पाचारला आनी तांचो राग आमच्या काळजांनी दवरला. आमकां बोगोस सायबा. मोगाल जेजू, तूं आमकां सदांच लागींच आसाय आनी तुजेर पातयेवन जेवंक तूं आमकां आपयताय. पूण जायते पावटी आमी आमच्याच बोळाचेर आनी गिन्यानाचेर पातयेल्या आनी तुफानाक सांपडून निराशी जावन तुजेर आमी शीण केला. आमकां बोगोस सायबा. मोगाळ जेजू, जेन्ना कोणूय भाव वो भयण बरो वावर करतात तेन्ना तांकां फावो ती मोजुरी आनी शाबासकी दिवचे बदले आमी तांची टिका केल्या. आमकां बोगोस सायबा. आमचे अस्कोतायेन जायती आमी ल्हान व्हड पातकां आदारल्या. ह्या वेळार जेजूची आमकां कृपा मागुया आनी नवी मनशां जावंक वावरुया. ह्या वेळार आमी गीत गावुया आय 4. Doyal Deva Kakloticha Bogos Bapa Mogacha Bapoy Molo Arvanaka Burgyang Tucha Solnaka Jezu Hakaglutagta Ditoloi Murpatieta
Chanti Sogli Santa. He Jésus, Haglut Magda, Ditoloi, Mon Patieta, Sormaja, Patkan Katata, Ai Chanti Sogli Santa, Patkan Katir Makavavo, Uzokotit Sasnaco, Kosvarvore Enkonache, Sogazoltea Uzjache, He Jesus, Hakagut Magda, Ditoloi, Mon Patieta, Sormaja, Patkan Katata, Ai Chanti Sogli Santa. मोगाल शिजू जायत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. तांबो नासतना तुजी बेसावां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर घालीत आसाय. तुजे मुखार तुजें आसणें भोगूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुजे व्हड आभार मानता. हो शुभ वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुज्या सांगातान सारूंक. तर सगलें बरें आनी वायट जें आमच्या जिवितान घडलां ताचो उगडास आनी नियाळ करूंक आमकां तुजो आदार दी. मोगाळ जेजू, तुवें आमकां सगलें बऱ्यांतलें बरें दिलां. तरूय आपल्या लागीं आनीक मागूंक आमकां सत्या दिल्या. देखून ह्या तुज्या अप्रिमीत मोगाक आमचो दिनवास. जेजूक वाकणच्या आमी गीत गावुया Q13 तुज्या वर्त्या नांवाक. Sorves Poradeva Moga Baba Amcha Tujas Navak Toraj Tujas Navak Moima Vavo Sasna Sasna Tuja Vortia Nava Moima Gaita Baba Tuja Vortia Nava Moima Gaita Baba Utom eklostotum bolist tes vototuns mor par pritve
तुझेच म्हणचे देवा मोहकार बापा आमच्या तुझ्या व्हडल्या नांवार मोहिमा गायता बापा तुझ्या व्हडल्या नांवार मोहिमा गायता बापा सगल्या वंतू वतो व्हडल्या मोदे व्हडलो रायपण तुझेच देवा तुझेच कडसून बापा देवता ग्रेसाय वडवी तुझ्या व्हडल्या नांवार मोहिमा गायता बापा तुझ्या व्हडल्या नांवार मोहिमा गायता बापा. देवाचे अवतार आमचो भावार्थ गोट करता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी आमचें जिवीत बरे भाशेन जियोंक गोठाय दिता. तर ह्या वेळार देवाचे उतर आमी चीत दिवन आयकुया. सगलीं उबी रावया. भाग्यवंत पावलोची तिमोथाक दुसरी चीट 21 पयलो वळी 6 ते 12. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जो वरगूण देवान तुका दिला ताचो उजो ओदीक पिरोय म्हूण तुका उगडास करता. कित्याक देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजोड करिना पूण देवाचो आत्मो आमकां गोठायेन भरता. भावा भयणीनो, मोग आमच्या काळजांनी वाडयता आनी आमच्यो वायट वंदावण्यो दोमावंक शक्ती दिता. म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. वो हांव ताचे खातीर बोनकोणींत पडलां म्हूण म्हजे पासत लोजे नाका. परतेंच जाल्यार शुभ वर्तमाना खातीर म्हजे वांगडा कोश्ट आनी दुमाळे सोसून घे आनी ते सोसूंक देव तुका बळ दितलो म्हूण पातयेवन राव. कित्याक ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां आपणाक भेटयल्ली पोरजां जावंक आपयल्यांत. आमच्या कोरण्यांनी पासत न्हय पूण आपली येवजण शार्ती पावूंक आनी आपलो दयाळ मोग आमकां दाखोवचे पासत ताणें अशें केलें. सगल्या काळां युगां आदीं जेजू क्रिस्ता सोवें दयाळायेन देवान आमचो मोग केलो. पूण आतां आमचो सोडवणहार जेजू क्रिस्त संवसारार दिश्टी पडलोल्यान देवान तो आमकां फांकोवन दाखयलो. जेजून मोरनाचो भस्म केलो म्हूण आनी हो मोर जिवीत भोगूंक ताणें आमकां फावो केला म्हूण शिवर्तमाना वरवीं देवान आमकां परगोट केलें. हें शुभ वर्तमान परगोटूंक आनी शिकोवंक देवान म्हाका
धर्मदूत नेमला. त्याच पासत हांव हें कोश्ट भोगता. तरी हांवें काळीज सोडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास दवरला तें हांव बरें जाणां, आनी म्हाका राखूंक दिल्लो थेवो तो दीस पर्यान सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आतां आमी नियाळ करुया. आयच्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो आमकां असो संदेश दिता. जेजू क्रिस्ता सोवे मोग आसा आनी आमकां बासायलां तें जिवीत परगटूंक देवान आमकां नेमल्यात. म्हणटूच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक फाटी सोरो नाका. जशे परी जेजूच्या शिसांनी आपल्या जिवितांत येतोल्या दर एका आव्हानाक फुडो करून देसा देसांनी जेजूची बरी खबर परगटीत केले, तेच परी भाग्यवंत पावलून तिमोथाक जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आनी जेजूचेर पातयेवन रावंक आपलो सगलो सहकार दिलो. आयचो विशय आमकां हेंच सांगता. देवाच्या मोगा खातीर आमकां जायतें सोंसचें पडटलें, जावं आमच्या घरांत, वाड्यांत वो समाजांत. हो देवाचो वावर करतना जायते उद्रुश्ट आमचेर उपरासतले, पूण असले वेळार आमी आमचो भावार्थ आनी मोग जेजू वेलो उणो जावंक दिवंक फावना. जिवितांत सूख दूख सदांच आसता, पूण दर एके घडयेक आमी जेजूच्या मोगाचेर आनी विस्वाशीपणाचेर पातयेवन रावंक गरज. आयज जेजू आमचे सोवे कितलीं बरेपणां दाखयता. दर एके घडयेक आमकां राखता आनी सांबाळटा. ल्हान ल्हान मिलाग्री करून आमचें जिवीत खुशालकायेन भरता. आमी कसलीच भिरांत नासतना देवाचेर विस्वास दवरून आमचें जिवीत ताच्याच हातान आमी घालुया, कित्याक जेजूनूच आमकां आपयल्यान आनी जेजूनूच आमकां वेंचून काडल्यात. सोर्गीच्या राजाचेर दोळे दवरून ह्या संवसारांत जियेतना देवाचो बरो वावर आमचे ताय सुरू केला तो शार्ती पावूंक आनी सदांच जेजूक साक्षी दिवंक आमकां उस्कायता. ह्या वेळार आमची नदर पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. आमचो देव सोर पदवेदार आनी मोगाळ, जें कितें आमकां गरज तें तो आदी फुडेंच जाणा.
बागयोंत पेद्रूची पयले चिठींत 22:5 वळी 7 आमकां अशें मेळटा. सगल्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. थोडो वेळ ओगी रावन आमच्यो जण एकल्याच्यो खाशा गरजो जेजू मुखार उक्त्यो करुया. ह्या वेळार आमचे आवंडे जेजू मुखार दवरुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. पवित्र सभेच्या फुडारी सगळे ख्रिस्ती पोरचे बावाटाचे उत्तम नमुने जावं आनी देवाच्या उतरान आनी देखीन पोरचेचो बावाट तीर गोट करून वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. राजकारणांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणी पासत मागुया. तांणी आपली जबाबदारी ओळखून घेवंक आपल्या वावरा वरवीं बरेपण शिपडावंक तांकां जेजूचो आदार मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. तरेकवार प्रश्नाक आनी आडखळीक लागून जायते आमचे भाव भयणांचे जिवीत जोड जालां. असल्या वेळार तांणी तुजेर पातयेवंक आनी सगळो आपलो बावाट जेजूचेर दवरूंक तांकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. आमकां दिसा दिसपट्टी पुरगोट जातले देवाचे जिवें उतर काळजान बाळगून तें नियाळूंक आनी जिवितान सांबाळूंक आमकां शिकय आनी आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सगळीं तिमी घालुया आनी आमची सगल्याची मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे सांगातान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन देव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.